गोंयांत कंत्राटदारांनी 20% बिलो टेंडराचो विशय घेवन पत्रकार परिशद घेतली। गोंयांत गाजलेल्या ह्या सर्क्युलराचेर दक्षिण कंत्राटदारांनी घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेक विरोध करून हे कंत्राटदार फावरान कामां घेतात अशेंय सांगले। जे आमी सीएमाक वचोन फाटी मेळून जो सर्क्युलर हाडलो 20% बिलो जे काडून उडयले तेजेर आमी डिस्कशन केले आनी त्या सर्क्युलराचेर काडल्यार सीएमान थोडे जे मेजके कॉन्ट्रॅक्टर आहात एक 4-5 जाण बोगडे ते जे पेडण्या जावं फोंड्या जावं मडगांव जावं तेच जाण 4-5 जाण जे मिटींग घेवन जे फेवरेटिजम जो चल्लोलो जो 20% बिलो जे कायदो आसलो तेतूंत जो फावरीन जे कामां घेताले आनी बाकीच्या कॉन्ट्रॅक्टरांक जे त्रास जाताले ते बंद जाल्ल्या कारणान जो ते सीएमाचेर दबाव हाडूंक सोदतात की ते सर्क्युलर परत घेवपाचें म्हणून जर सर्क्युलर जर परत घेतलो जाल्यार आमी कोर्टान सुद्दां वचपाची तयारी आमची आसा आनी आमकां खात्री आहा की सीएम हे सर्क्युलर परत घेवचो ना। टेंडर एस्टिमेटेड अमाउंट ऑफ द टेंडर आसता ताज्याकून फक्त 20%च सकयल तूं कोट करूंक शकतालो, म्हणजे 20% बिलोचे रेस्ट्रिक्शन्स आशिल्ले स्लॅब आशिल्लो तो काड म्हणून, कारण ताज्या खातीर फेवरेटिजम वाडटाली, ताज्या खातीर करप्शन वाडटालें आनी पार्टिसिपेशन ऑफ कॉन्ट्रॅक्टर्स हे सामकें कमी जाल्ले आनी गव्हर्मेंट एक्सचेकराक ताजो फटको बसतालो आनी ते सर्क्युलर इटसेल्फ वॉज इलिगल म्हणून आमी सीएमाक मेळिल्ले जो PWD मिनिस्टरूय आसा, PWD मिनिस्टर खातें ताजे कडेन आसा आनी ताणें तें आमचें आयकलें, ताका तें पटलें आनी ताज्या उपरांत तें ताणें सर्क्युलर फाटीं घेतलें की सावथ गोवा जिल्ला पंचायत जी आसा तांणी रेजोल्युशन पास केलां की आमी तें सर्क्युलर मानचें ना। सो हांव सांगूंक सोदतां, कारण हाज्या पयलीं 2005 हे सर्क्युलर विथड्रॉ केल्ले आनी परत 2007 परत ते हाडले, अमलान हाडले म्हणून हांव सांगूंक सोदतां की अशा प्रकारचो जर असो प्रकार परत जायत जाल्यार आमी ओगी रावचे ना, आमी डायरेक्ट कोर्टान वतले, कारण दॅट सर्क्युलर इटसेल्फ वॉज इलिगल आनी नोटिंग्सान तेन्नाच्या विजिलन्स सेक्रेटरीन बरयल्लें आसा की कशें तें इलिगल आनी कशें तें आसूंक शकना आनी ताणें तातूंत बरयलां की दीस इज इनोवेशन डन बाय गोवा PWD म्हणून तो जो आसा तो इलिगल हे आसा सर्क्युलर आसा आनी आमी ते सांगूंक आज प्रेस कॉन्फरन्स घेतिल्ली की आमी कोण जे असले करता तांकां शिटकावणी दिवंक सोदता की तुमी असले करूं नाका, ते इलिगलिटी तुमी करूं नाका, आमी नाल्यार कॉम्पिटिशन कमिशन ऑफ इंडियाक कंप्लेंट करतले आनी तुमकां शेकडो आनी हजार शेकडो रुपयांची फायन पडूंक शकता। जांकां फायदो जातालो, करप्शनाचो जांकां फायदो जातालो ते कॉन्ट्रॅक्टर निश्चितूच आपण कितें तरी प्रयत्न करता आसतले आनी तांणी प्रेस कॉन्फरन्सां घेतिल्ली 2-3 कडेन आनी ते दबाव हाडूंक सोदता, तांचो दबाव हो फॉल ठरतलो, तांच्या दबावाक कोणूच बळी पडपाचो ना, कारण जो मेरेन डॉक्टर प्रमोद सावंत हाजे कडेन PWD खातें आसा तो मेरेन हे सर्क्युलर कशेंच वचपाचें ना ही आमकां खात्री आसा, पूण ताज्या उपरांत जर कोणें अशें करपाची ट्राय केली जाल्यार आमी मागीर कोर्टान वतले। एक्झॅक्टली हे एक आसा एग्जाम्पल ना, तो कितें म्हणटा क्वॉलिटी ऑफ वर्क आसा न्ही, आतां कला अकादमीचें काम आसा न्ही तें टेंडर प्रोसेसान घेवन आशिल्लें, ते डायरेक्ट नॉमिनेट केल्ले आनी हांवूच तो पयलो काडपी ते, कित्याक हांवें तेन्ना काडिल्लें ते भायर की कला अकादमीचें काम नॉमिनेशन बेजिसार 50 कोटीचें काम दिता, इट इज इलिगल, इट इज ऑल्सो इलिगल। ना गेल्या कोर्टान गेल्या ते येतले फुडें केन्ना तरी येतलेच कळ्ळें, कित्याक तशाच केसी खातीर छगन भुजबळ भितर पडिल्लो की तूं बायपास करूंक शकना, ते टेंडरींग प्रोसेस करून तुवें ते वचूंक जाय, पूण कला अकादमीन कितें केलें एक नवें काडलें नॉमिनेशन बेजीस आनी तांणी डायरेक्ट कला अकादमीचे कॉन्ट्रॅक्ट टेंडर न करता वर्क ऑर्डर दिल्ल्या। आतां ती ताका बरें एट पार काय कितें दिल्या मरे ती, तो गोंया भायलो ताका ते बॉम्बेच्या एका कॉन्ट्रॅक्टराक दिला, ताका सारक्या रेटीन दिला, पूण कला अकादमीची आज खंय क्वॉलिटी मेंटेन आसा। गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकार आनी अरुण नाईक।